पणस जावो लादुरो भायर झरा. ज्या ज्या जाग्यार एस टी समाजाचे लोक रावतात, चडान चड लोक जे आसा तो हो सण गुडुलो हो सेलिब्रेट करता. गुडुलो जो आसा तो काळांतरांतल्यान मनयल्लो वयता. त्या दिसाक जी एकादस आसता, चवथ जावन जी एकादस येता, त्या एकादशीच्या रातचे जे आसा ते गाणें गावले वयता आनी दुवादशीक जी आसा ती भाकरी खाल्ली वता. एकादशीच्या रातचे सगळे लोक एकठांय जावन गाणें गावता. गाणी जी आसा ती बळी भिमाची आसता. आनी सकाळी दुसऱ्या दिसाक जेन्ना रातभर गाणी गावल्या नंतर सकाळी दुसऱ्या दिसाक जे आसा ते लोक आपापल्या घराच कडल्यान भाकरी घेवन येता आनी ती भाकरी आनी नाल्ल फोडून आळवाच्या पानान उदक घालता आनी सायडीक त्याच बरोबर केळीच्या पानाक जी आसा ती बळी भाकर जी आसा ती बांदली वता. ती बळी भाकरी म्हणल्यार जे आसा ते गोड्या पिठाची, नाचण्याचें पीठ जें आसा तेजी भाकरी तयार केल्ली वता आनी ती जी आसा ती घराच्या पाडसळ्याक उदक घातलेले, आळवाच्या पानाक उदक घालून तें जें आसा तें आळ सगळें बांदता आनी तेच्या नंतर जी भाकरी आसा, नाल्ल आसा ते फोडटा, कातलेचे कुडके करता आनी भाकरी जी आसा ते सगळे थंय जमिल्ल्या लोकांक वांटून दिता आनी सगळे लोक खाता. हें जें आसा तें चेडे भुरगे करता. त्याच बरोबर बायलांचोय, चेडवांचोय तसोच जो आसा तो गुडुल्लो जो आसा तो आसता. हें जें आसा तें लग्न जायना दिणो जें आसा तें तेणीन करप आसता. असो जो काळांतरान चालून येयल्लो एक परब अशें मानलें वता आनी ती म्हणल्यार गुडुलो.